आहा न्हू हे सगळे रानातले सामान आणि जे भात काढून जी कणसं रोवलेली ती हाडून टाका वचून टिकाऊ म्हणजे हेतून करून ती टिकाऊ केलेली आसा टाकलेल्या त्या टिकाऊ अशी हे करून आणि एका करपाक म्हाका एक खूपशे दीस लागले हे करपाक कशें सुचले तुका करपाक हो आकाश दिवो असो ना आकाश कंदील म्हाजो भाव व्हडलो करतालो न्हू सोनू कोको आर्ट कोको आर्ट त्याच्या पासून मातशें इन्स्पिरेशन घेतले आसलेले करतले म्हणून हे आसलेले तेचेर हे जाले आता खंय स्पर्धेक बी आसतलो स्पर्धेक व्हरतलो ते आसा ते म्हाजो तो दुसरो भाव न्हू तो सांगता तो व्हरता मी फकत त्याच्याकडे करून दिता आणि काय केलं आणि एक नव ग्रहाची पायरी म्हणून आणि एक आकाश कंदील केलेला तो घरा दवरला आहे